गांवकार. हांव जल्मलो हांगा 1959. जी म्हाजी फॅमिली आई बापूय आनी आजो पणजो सगळो जो आसा तो ह्या गांवांत. हें आमचें मुखेल घर व्हडलें घर म्हणटात आमच्या घराक. आनी सगळी जी गांवची जी संस्कृताय आसा ती आमच्या घरांतसून सुरू जाता. जी आतां ही जमीन जी घेवपाक सोदतात RTI ताका एक सांगपाचें आसा. जी कुलदेवता आसा जी महालक्ष्मी, जी राय म्हणून आसा आमचो गांव. राय म्हणजे सासाय म्हणजे सावळी थंड, थंय रावल्ली आसा. आनी ह्या कित्याक रावल्या राय म्हणटा थंय की तिका चड बोवाळ गडबड नाका म्हणून राय ह्या जाग्यार रावल्ली आसा. जेन्ना हो गव्हर्मेंट ह्या अशें थंड जाग्यार जी ही RRT घेवन येवंक सोदता तेजो परिणाम तांकां पळोवन येता. कित्याक काय म्हण जी कुलदेवता महालक्ष्मी जी आसा जी राय म्हणजे कोंकणी भाशेन सासाय म्हणजे थंडकाय ज्या गांवांत रावल्ली आसा. अशा जाग्यार जो सरकार जो आसा तो एकदम वायट करूंक सोदता ह्या गांवांत कोडार गांवांत. तेन्ना म्हाका दिसता ही कुलदेवता आसा ती केन्नाच तांकां मुखार सरोंक दिवची ना. आनी जी IIT ही बंद जातली हितूर 100% म्हाका विश्वास आसा. कित्याक जी कुलदेवतेचेर म्हाजो सामको पुरो भरवसो आसा की ती थंडकायेर राय गांवांत रायत म्हणून एक गांव वाडो आसा थंय वचून रावली. कित्याक तिका कटकटी नाका, थंड गांवांत रावंक जाय. जर हो गांव पेड्ड्यार करपाक IIT हाडूंक सोदता गव्हर्मेंट तेन्ना गव्हर्मेंटाक ही कुलदेवता दाखयतली कितें आसा. इतकें सांगून हांव म्हाजे 4 शब्द सोंपयतां.